आणि उदक टंचाई आसा, मग तेन्ना कशें मॅनेज जाता आनी आतांच कित्याक असो इश्यू जाला काय म्हणून? नंबर एक म्हणजे आतां जे टीम वर्क आसा ते टीम वर्क जायना अशें म्हाका दिसता. एक म्हणजे उदक सोडटा वोपाक ऑन एन एवरेज आमची जी रिक्वायरमेंट फॉर फोंडा आनी कुंटी घाटायबा ती ऑलमोस्ट अबाउट 20 MLD वता. आतां हे 20 MLD उदक आमचे कडेन आसा ओपा पद्दतीन. ओपा प्लांट एनहान्स्ड बाय दीस 2 years इज मोर देन 100 MLD आनी त्या खातीर म्हाका तरी दिसना ओपा आसा. आतां जंय उदक येता जे मेजर टँक आसा त्या टँकांक उदक पडलें की ना हें पयलीं पळोवपाक जाय. तें पडले नंतर 80% वयर जेन्ना उदक टँकां भरता तेन्नाच तें उदक सोडपाक लागपाक जाय. आनी सोडप केन्ना पयलीं टेल एंडा पावपाक जाय. आमी कितें करता पयलीं लागींच्या लोकांक दिता. दॅट इज अ रॉंग थिंग. पयलीं टेल एंड अर्द तास जसो टेल एंडा उदक दिलें आनी हाय लेवल आसा की मागीर बाकीच्या चालू करपाक जाय. ही एक गोश्ट. आनी प्रत्येक कडेन जंक्शनाचेर जे वाल्व आसा ते ऑपरेट करपा खातीर आमचे फ्लोट वाल्व आसूं किंवा इतर वाल्व आसूं हे ऑपरेट करपा खातीर आमचो स्टाफ आसा. तांकां स्टाफाक प्रत्येक फावटी जागोवचो पडटा आनी तें लागयलें ना जाल्यार ते नॅचरली ह्यो गोश्टी आसा. आनी हे सगळें ज्युनियर इंजिनियर लेवलार जावपाक जाय. ह्यो गोश्टी खंय तरी कमी जाता अशें म्हाका दिसता. कारण टँक बांदिल्ले आसा आनी लोकवस्ती वाडत आसा. आतां हेच्या कदाचीत जर पायपलायन कमी इंचाची आसा जाल्यार ती बदलपाची आवश्यकता आसा. पूण म्हाका दिसना अजून पसून तशें फुडें प्रोग्रेस जावंक ना. आसा त्या पायपलायनी तुमच्यांनी कमीत कमी 2 तास सुद्दां दिवं येता. पूण खंय तरी इंजिनियरींग सेक्शन जर चुकलें जाल्यार ह्यो गोश्टी घडूंक शकता. आनी सगळ्योच गोश्टी एसिस्टंट इंजिनियरा लेवलार पावता अशेंय ना. कारण जे पळय आमचे वाल्व ऑपरेटर आसतात तांणी जर वाल्व ऑपरेट सारको करूं ना जाल्यार ह्यो गोश्टी सामक्यो म्हणजे चडश्यो वाल्व ऑपरेटराक लागून चड गोश्टी म्हणजे टॅक्निकलूच एका कितें तरी आसा म्हणल्यार टॅक्निकली कंट्रोल केल्यार खुबश्यो गोश्टी जाता. ऑफकोर्स मागीर बाकीचे फॅक्टर्स आसा ते प्लस फॅक्टर आसता. आज भाजपचे एक नगरसेवक भाजपाक घरचो हेर दिवपाक लागला. तेज्या मी कांय बोलत नाही. म्हाका दिसता ते तांची कमिटी आसा तांचे कमिटीने लक्षांत घेवपाक जाय. कारण तांचोच मंत्री आज DGW आसा. हांव ताचेर टिका करना कारण ताणें काम करप ना. चीफ इंजिनियराच्या लेवलार जे सुकल्ले स्टाफ आसा आनी हें काम करपाक जाय. एक्झिक्युटीव इंजिनियरूय बरें आसा म्हजे म्हायती प्रमाणे. कारण 9 वरां पर्यंत तें थोडें काम करता. हांव पयर फोन केला जाल्यार राजीव गांधी कला मंदिरा कडेन तांणी पायपलायन चेंजींग करपाक 9:30 ते आशिल्लें. म्हणजे भायर वचून सुद्दां 9:30 पर्यंत काम करताले. त्या खातीर ताजेरूय हांव उलयना. पूण सकयलो स्टाफ आसा ती चेन जर तुटली सकयल्या स्टाफाची जाल्यार ह्यो गोश्टी घडटा.